आयच्या या संभ्रमाक एका जोप्त व्यक्तीक या वेळार तांणी विंचून घेतला. हांगसर मुखार येवन बरी भलायकी म्हणजे सावूत मागच्याक त्या व्यक्तीची परिचय करूंक व्हडा गौरवान हांव हांगसर उबे रावन आशेता. माणेस्त नॉर्बर्ट मार्टिस हांचे नांव. कुटुंबाच्यांक भोव चिरपरिचित. संबंधांत आशिशाचो मोगाचो माम. प्रस्तुत प्रिंसिपल जावन गव्हर्नमेंट PU कॉलेज कोकराडी हांगसर अपुरबायेची सेवा दिते आसा. माणेस्तीन फ्लाविया मार्टिसा लागीं काजार जावन 30 वर्सांच्या की सडीत काजारी जिविताचो अणभव तांचो. सामाजीक क्षेत्रांत अपुरबायेची सेवा तांणी दिल्या. मोवाळे व्यक्तित्व तांचे, मोगाळे उलोवपी तांचे. वयसबार युवा जनांक बऱ्या दिशेन बऱ्या फुडाराक पावच्या मेटांत तांणी अपुरबायेची सेवा दिल्या आसता. वेळ आयतो जाला ताका आमी आयकुचो. हात रिती आसा तर 2 ताळयो आमच्या भलायकी मेस्त्रीक माणेस नॉर्बर्ट मार्टिस. मोगाळ आशिष आणि मेलोनी तांच्या कुटुंबादारांनो आनी तांच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर हें कार्य सोंपोवंक आनी ह्या जोड्याक बरें मागोवंक हांगासर आयिल्ल्या सोर सोयऱ्यांनो, इश्टमित्रांनो, हितचिंतकांनो, मानेस्तांनो आनी मानेस्तिनीनो, तुमकां समेस्ता म्हजे प्रणाम आनी वंदन. आज संभ्रम, संतोष आनी दादोसकाय ही तिनूय सांगाता येतात. संभ्रम संतोष व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक आनी तांच्या दादोसकायेंत आमी संतोष आनी संभ्रम जे म्हणून सांगू आमकां तांणी आपोवण दिलां आसता. तांच्या समकार आमकां तांणी हांगासर उबें केलां. मोगाचेनो हर एक कार्यांत भलायकी मागतना आनी प्रत्येक जावन लग्न कार्यांक भलायकी मागतना दोनी कुटुंबाची वळख करून दिवची एक रिवाज आसा. अशें आसता ह्या दोनी कुटुंबांक तुमचे मुखार हांव सदर करूंक खुशी व्हरतां. पयलें व्हंकलेच्या कुटुंबाक हांव तुमचे मुखार सदर करतां. व्हंकल मेलानी डिसिल्वा वा मंजूर सांज जुजे फिर्गजेच्या मानेस्त जॉन डिसिल्वा आनी मानेस्तीन मार्गरेट डिसिल्वा हांची धूव. दया करून एक गडी भरू उबे रावल्यार बरें. हांगासर आसा तें जोडें बसा. ह्या जोड्याक तेगा भुरगीं 2 चेरके आनी 1 चेडूं. मलगडो जीवन श्रीदेवी कॉलेज मँगलोर हांगासर त्या कॉलेजीन तो अटेंडर जावन वावर करता. दुसरो जेसन कृषीचें आनी रोज रेंजर्स हाचें काम तो करता. तिसरें आयचें व्हंकल मेलोनी सेंट जोसेफ इंजिनियरींग कॉलेजींत कंप्युटर सायन्सांत इंजिनियरींग केलां आनी प्रस्तुत बेंगलोरच्या स्टॅट्स परफॉर्म कंपनींत टेक्निकल रायटर जावन तें वावर करन आसा. आमचो न्हवरो आशिश वामदाबादो बाळोक जिजूच्या फिरजेच्या मानेस्त सिरिल डिसोजा आनी मानेस्तीन लुसी मार्टिस हांचो पूत. भावजी आनी लुसी एक बरी उबी रावा. लुसी तिगे मोठवें दिसता की ना तुमकां दिसलें म्हूण चिंता. ह्या जोड्याक 2 भुरगीं मलगडे अनिशा आनी दुसरो आयचो न्हवरो आशिश. शिरील भाऊजी एक बिझनेसमॅन. ह्या सुत्तूरांत ताची वळख नातली कोणी ल्हानपण हांव चिंता. एक आपत बांदव तो, कश्टी, कठीण परिश्रमाचो व्यक्ती तो. ताका मस्त उलयचे. थोडे फावटी ताणें उलयलें कांय समजना. कित्याक म्हूण सांगल्यार तूं एकदम स्पीड उलयता, बारी फास्ट उलोवचें ताणें. लुसी ताचे सांगता डबल रोल. एक हाऊस वायफ म्हणतो आमी, दुसरें तेंय एक बिझनेसमॅन. बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन देर इज अ वुमन म्हणटात. भाऊजी जर ताच्या बिझनेसांत इतल्या उंचल्या पावंडा पावला तर ताका एक 50% कारण लुसी. देखून तेंय हाऊस मेकर तशेंच एक बिझनेसमॅन म्हणून हांवें सांगेत. मलगडेंदू अनिशा
ह्याच फिरगजेच्या मानेस्त विल्फ्रेड रोशन डिसोजा लागीं लग्न जालां. दुबयंत बँकांत ते एसिस्टंट मॅनेजर जावन वावर करता. आनी रोशन दुबय सेटल जाला आनी येदोळ सेमसीन सांगले प्रमाणे तोय बिझनेसमॅन दुबयंत एम्पाज लायट्स अँड इलेक्ट्रिकल्स ट्रेडिंग संस्थांत तो मालक जावन आसा. ताका एक चेडूं भुरगें आसा, रोशेल निशाली डिसोजा ताच्या हातांत आसा. व्हंकले विशयांत म्हाका सिडीत कळीत ना, पूण त्या कुटुंबाक पळयतना ताच्या माय बापाक पळयतना भोव सादें कुटुंब म्हणून सांगूंक खुशी व्हरता. भोव सादी मनशां, आडंबर तांकां गोत्त ना. तांकां पळयतना कळटा कृशी काम करून बारीक कश्टी मनशां ती. आनी आमचो आशिश सह्याद्री कॉलेज ऑफ इंजिनियरिंगांत ताणें मेकॅनिकल इंजिनियरींग शिकप जोडलें. इजनेर तो प्रस्तुत मस्कतांत प्लॅनिंग इंजिनियर जावन वावर करता. आमचो न्हवरो बारीक सादो, पाप, इल्लें उलोवचें, हळू उलोवचें. ताणें उलोवचें पुरा आनिशा उलयता. सात्वीक मनीस तो. पुण्यकोटीचें एक गीत आहा पळय, ಮುಂದೆ ಬಂದರೆ ಹಾಯಬೇಡಿ ಹಿಂದೆ ಬಂದರೆ ಒದಿಯಬೇಡಿ म्हूण सांगून तशें तो. गांवांत आसतना ताचें घर जालें, ताचें कूड जालें, ताची मम्मी जाली. इतलीं वर्सां जालीं, एक दीस आजाळा रावलो ना तो. रावला रे म्हाका गोत्त ना. आजाळा रावलो ना. रावलो जाल्यार दुसरे सकाळीं पिठो कितें गे घरा मस्त अटॅचमेंट ताका कितें जावं. मोगाच्या आशिश आनी मेलोनी आयच्या ह्या बगी दिसा तुमकां बरें मागता आसतना आमच्या क्रिस्ती जिनियेचो दिवो जावन आसच्या पवित्र पुस्तकांत उल्लेख केल्ल्या हजारो गणिता पैकी एकच एक गणित उल्लेख करून हांव तुमकां बरें मागूंक खुशी व्हरता. पवित्र पुस्तक सांगता जेजू आनी ताची शीस दर्यांत पैण करताले, वारें वादळ आयलें, तारून बुडोवंक जालें, शिसांक बेन दिसलें, जेजूक न्हीद पडली. हें घडीक थंय रावोंक ना, स्टॉप जावना. म्हूण धरून पवित्र पुस्तक सांगता ताका जाग येयलें, वारें वादळ थंड केलें आनी ते पोंताक पावले. आशिश आनी मेलोनी आज तुमी नवें कुटुंब बांदलां. तुमच्या जिणये पैणाचें तारूंक केदीकच वाऱ्या वादळा संपणां जावं. हांगासर जमलें न्ही तुमकां सोमेस्तां आमी सोमेस्त तुमकां एक संदेश दिता की क्रिस्ताक तुमच्या जिणये पैणाच्या तारवार न्हिदोंक सोडिनाकात. बघा तुमच्या मागण्यांनी ताका जागोस दवरा. एक माया मोगाचें, समाधानाचें, मागण्याचें आनी सर्व शेगुणांनी भरलेलें कुटुंब तुमचें जावं. सांगातास आमी एक उलो दिता. संदेश हांवें सांगलो तशेंच उलो दिता की केदींकच हांव म्हजें म्हाका हांवें केल्लें म्हजे खातीर म्हणलें चिंताप आटयनाकात. बगार आमी आमचें आमकां म्हणलें चिंताप आटोवन कुटुंबा जिविताचो संतोश साकोन पळया. मम्मी डॅडी तुमकां दोगांय की मम्मी डॅडी तुमी ताचो बरोसो जाय जाय. जायतीं गळिल्लीं आनी येळिल्लीं मनशां ती. मेलोनी तुजी माय बापी तशेंच म्हजी भयण आनी भावजी तशेंच जायतीं गळिल्लीं आनी येळिल्लीं मनशां ती. उडास दवरा. तांणी गळयल्लो घाम आनी आटयल्लें रगत तिके उडास दवरा. जिणेच्या कश्टांक कशें फूड करचें म्हणलें तांचे कडेन शिका. परत सांगता जिणेच्या कश्टांक कशें फूड करचें म्हणलें तांचे ठाण शिका. एकामेका सुखदुखाची बशी तुमी वांटून जेवा. तुमी एकामेका कितें पळोवन मेसवाल्यात वा एकामेकांतल्यान कितें एक्सपेक्ट करतात, कितें योजना तुमी घाल्यात आमकां तें कितेंच वा सपनां देखल्यान तें आमकां कळीत ना. ह्या सर्वांत तुमकां यशस्वी मेळों. लग्न जिविताचे यशस्वी कारण जावचे 3 गूट अशे आसात. शेअर, केअर अँड बी फेअर. म्हणजे एकामेका वांटचें शेअरिंग, एकामेका हुस्को दवरचो आनी एकामेका मेसोन चलचें आनी आसा तशें उलोवचें. तुमी ही 3 शब्द शेअर, केअर अँड बी फेअर पाळा. आज तुमी समजूंक जाय मेलोनी
आशिष आनी मेलोनी तुमी समजूंक जाय काजारी बेस एक आपोवणें ताका तुमी पाळो दिवंक आसा काजारी एकवट एक बांद तो तुमी सांबाळूंक आसा काजारी उतार एक बसावणी मोरासर तुमी ती पाळूंक आसा काजारी संगत एक पद एका ताळ्यान तुमी तें गावंक आसा काजारी मोग बो पवित्र तो तुमी पुंजोवंक आसा काजारी जिवीत एक अनुभव ताची गोडसाण आनी कोडसाण तुमी भोगूंक आसा काजारी जिणी एक पैण काणट्या कुंट्यांनी ती तुमी समकूंक आसा आनी काजारी ध्येय आसा तृप्ती ती जोडूंक तुमी वावरूंक आसा थोड्या दिसा आदी एका कार्यांक भलायकी मागतना हांवें सांगलें गादीच्या पुस्तकांतले एक उतार उल्लेख केल्ले घर आनी संपत्ती पुर्वजांतल्यान मेळचें दायज पूण शाणो पती आनी शाणी पतीण तें देवाचेंच देणें उडासतोरा घर आनी संपत्ती आस्त बदीक तें पुर्वजांतल्यान मेळटा पूण शाणो पती आनी शाणी पतीन तें देवाचेंच देणें जावन आसा त्या देखून तुमची सबाय आसमी सोबीत दिसता एकामेका सबाय मजवतेली नसलें मुस्तायकी पोरणी जातली पूण तुमी एकामेका दिल्ली उतार भास तें पोरणे जावंक नजो आनी आमी सोमेस्तां हांगासर जमलेली तुमकां मागता हांव की तुमचो काजारी बेस तीर उरो काजारी बांद सांबाळूंक तुमकां सखत मेळो तुमी आज दिल्लें काजारी उतार पाळूंक तुमी सुखानान जावं तुमचें धोडें गायान गजोवं गांवान गांव तुमचो काजारी मोग पालेव आनी फुलो तुमचो काजारी अनुभव तुमकां संतोशान दलो तुमचें काजारी पैण शाबीतायेन सरो आनी तुमची काजारी तृप्ती जिवीतच भरूं आशीश तुका मेलोनी पतीन वायफ जावन मेळ्ळा वायफ म्हणल्यार WIFE ह्या शब्दाक जायते अर्थ आसात कोण काजार जावन शिजोवन बजोवन खोरपून गेल्यांतकी तांकां वायफ म्हळ्यार वर इज इनवायटेड फॉर एवर तांचो अर्थ तसो कोणाक बायल लेकाक मातृगी गरजेक मातृगी तांकां वायफ मिन्स वंडरफूल इंस्ट्रुमेंट फॉर एन्जॉयमेंट आनी माणे आमी तुमकां मागता की हे दोनीय तुमकां जावचें नाका बगलाक बदलेक मेलोनी आशिशाक अशी जायचे की वंडरफूल इंडिविज्युअल फॉर एनलायटनमेंट वंडरफूल इंडिविज्युअल फॉर एनलायटनमेंट हीच आमची आशा आनी आमची आंगवणी जावन आसा तशें आसता तुमकां रचलेलो विंचलेलो सांगत हाडलेलो आनी मागलेलो तोच देव तुमचें काजारी जिवीत नंदन करूं परत सांगता तुमचें काजार जिवीत नंदन करूं सो आशीश एंड मेलोनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू यू गॉड ब्लेस यू स्टे ब्लेस्ड एंड गुड लक ऑलवेज थँक्यू आम्हा सर्वांची बोगणां गुंतून हांगासर ह्या जोड्याक बरें मागलेल्या नोबी मास्टराक आमी काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा उलयल्ली रीत पळयतना कळ्ळें आमकां कितलो बरो प्रिंसिपल जावंक बरो म्हूण सांगून मोगान समजयलें आनी धैर्य दिलें आनी काजारेची वर्ती जनवाय भोव अर्थभर रितीन तांणी हांगासर ह्या जोड्याक उद्देशून सांगिल्ल्या खातीर हांव कुटुंबादारा तर्फेन तांकां देव बरें करूं म्हणटा.